35 वर्सां चलपी कदंबा बसीचो फाटले कांय दीस जाले पत्तो ना। सावड्डेच्यान आंबे उदक काळये वाठारांत दनपारच्या 2 वरांचेर कदंबा बस येताली, मात फाटले कांय दीस जाले ही बस येना, जाका लागून शाळेन वचपी धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक कित्येक अंतर चलून वचचें पडटा। ह्या रस्त्या वयल्यान व्हडल्यो गाडयो वतात, एखादें चलून वतना जर खंयच्याय भुरग्याक कितें दुखापत जाली, दुर्घटना घडली जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न थळाव्या लोकांनी केला। कदंबाचे चेअरमॅन आनी हेर प्रशासन खंय तरी न्हिदला दिसता अशें म्हणत लोकांनी खंत व्यक्त केला। ह्या धाकट्या भुरग्यांक तरी पळोवन प्रशासनान हाचेर उपाय काडचो अशी मागणी लोकांनी केल्या। कितें जालें डेलीचें जालां आतां? अरे 10 दिसां 2 दीस धाडप हय हय कितले दीस जाले आतां बस येना? कितले दीस जाले? 2 दीस येयले 8 दिसांनी 2-3 आठवडो जाला असोच जाता। जर घरांत कोण नासलो आमकां करपाक कोण येता आमच्या गिमान जाल्यार चलोन वचपाक जाता। पावसान कशी चलत वतली चलत आनी हातीन बॅगां आसता, भुरगीं आसता, कशें ओडीत व्हरपाचें सगळें सांबाळटलें काय बॅग सांबाळटली? 50 वर्सां जावपा येयले आमी तेच बसीर वयता आनी मागीर आतां कित्यान वचपाची? आतां केन्ना विचारल्यार पयलें ब्रेक डावन करता, सदां ब्रेक डावन आसता। एक दीस पूण चल बाबा, एक दीस एक बरें आसा, आठवड्यान म्हयन्यांतल्यान कितें 2 फावटी 4 फावटी बसी येता। आसतो लोक बसीर भुरग्यांक घेवन वयतलो, आतां ते सगळे गाडी घेवन येयला ते वयतले, आमी कित्यान वचपाचें? मिनिस्टरा उल्हास तुयेकर म्हणून ताका एक सांगूंक सोदता हांव, कित्याक आमच्या हे गांवगिरी वाठारांत एक बस धाडची तेणी जी दोना येवपा जाय आमकां कदंबा, कित्याक आमच्या भुरग्यांक त्रास जाता हांगा, नाल्यार आमी उगी रावपा ना। कित्याक कितली भुरगीं आसा पळय हांगाच पळया तुमी, हा तुमी सगळ्या बसी धाडटा, हांगाच कित्याक बस पावना आमकां? हा आठवड्याक 2 फावटी बसी पावता, हा म्हयन्यांतल्यान कितले 6 दीस भुरग्यांक स्कुलाक धाडपाची आमी, हा म्हयन्यांतल्यान 6 दीस स्कुलाक धाडपाची आनी बाकी दीस घरांत न्हिदोवपाचे। हा ती 6ची कदंबा बंद करा, सकाळी 6 वयता ती कदंबा बंद करा आनी 2ची कदंबा धाडा आमकां। हा सकाळी 7 एक कदंबा धाडा आनी दुसरी कदंबा आमकां 2 धाडा, जी येवपाची आहा ती त्यो सकाळी 6 आहा ती आमकां नाका कदंबा। हा कित्याक जाय ती आमकां कदंबा? भुरग्यांक त्रास करून आमकां कदंबा नाका ही। सकाळी 6 आमगे भुरगे स्कुलाक वचना, आमची भुरगीं वयता 7 स्कुलाक वयता आनी 2 येता हांगा। हा ती कदंबा आमकां जायी, बेश्टी सकाळची धाडून आमकां फायदो ना ही। हांव मागता जे कदंबा कोण हे आहा मिनिस्टर आहा ताका मागता हांव तेज्या कडेन की एक 7 सकाळी आमकां भुरग्यांक पावोवपाची आनी 2 आमकां व्हरपा हाडून पावोवपाची ही कदंबा धाडा। भुरगे आमचे सावड्डे सांजे कुर्चडे बस स्टँडार सावन येवन गुड्डेमळार देवता आनी गुड्डेमळा वयल्यान चलोन ना जाल्यार कोणाली लिफ्ट घेवन आनी कशी करून वयतात आनी ह्या वाठारान व्हडल्यो गाडयो चलता। समज भुरगीं आमची माणकुली भुरगे चलोन वयता आसतना समज एक कितें अपघात घडलो जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? आयज हांगसर ऑथॉरिटी आहा, ही ऑथॉरिटी हांगसर लक्ष घालिना, जेंकां लोकांनी हांगसर मेन लिडर करून दवरलेले आसा। आयज ते कोणाचे हे बारीक कामां जी आसा हे मोठे काम न्हू, हेजी कदंबा येना। आयज ते भितर तेंचे जे कन्सर्न आसा तांकां हो रिपोर्ट पावोवपा जाय आसलो कदंबा कित्याक येना। आनी ही बस हांगसर एकूच बस आसा अशी की ह्या टायमार जर बस ना जाली जाल्यार तेजे फाटल्यान दुसरी बसच ना हे एरियेक। तेन्ना हांव मागता ह्या कदंबाचो कोण चेअरमॅन आसा तेजे कडेन मागता ही कदंबा बेगिना बेगीन चालू करची। कित्याक लागून ही तुमी बंद दवरता हे तरी आजुनूच कळलेलें ना। कन्सर्न जे ऑथॉरिटी ह्या एरियेच्या हे तर न्हिदोनूच आसा, हेंकां बाकीच्या कोणाचे लोकांचे पडलेलें ना। हेंकां जेन्ना गरज आसा तेन्नाच हे लोकां फाटल्यान रावता आनी लोकांक यूज करतात फक्त। कुर्चडे मतदारसंघ आनी सावड्डे मतदारसंघा पळयता, कारण आंबे उदकार जे पेरी उदकार लोक वचपा आसा किंवा गुड्डेमळा जे भुरगीं वयता इस्कॉला सुटून तेंचे हाल जाता। कारण पावंडोना जी कदंबा आसली जी सावड्डे कदंबा बस स्टँडार सुटाली ती कदंबा खंय तरी बंद जाला। 35 वर्सां पयलीं ही कदंबा चालू आसली आनी भुरग्यांक सुरळीतपणान वचपाक मेळटालें। तर एक कंपनी ज्यो आसा ज्या वाठारांत जे सावड्डे मतदारसंघा भितर कंपनी चलताल्यो त्यो कंपनी स्वता बसी दवरताले आनी भुरग्यांची सोय करताली, पूण कंपनी बंद पडल्या, बसीय बंद पडल्यो, पूण कदंबा खंय तरी सुस्त जाल्ले आसा। हांगा जो चेअरमॅन जो आसा कदंबाचो जो आमदार आसा तुयेकर हो खंय तरी न्हिदलेलो आसा अशेंय लोकांचें म्हणणें आसा। कारण भुरगे पावंडोना जेन्ना सुट्टा तेन्ना ताटकळत रावता, एक बस जी वयता ती दाबाळच्यान वयता आनी ते भुरगे गेले गुड्डेमळा खंय तरी जंक्शनार देंवन जवळ जवळ 7 किलोमिटर तांकां चलत वयचें पडटा। आनी अशे टायमार पावसाच्या दिसा अशी भुरग्यांचे हाल जाता
की तेंची कोणाक गव्हर्मेंटाक पडोन गेल्ली ना, कारण ही कदंबा जी आसली ती काली वयताली आनीक परत रिटर्न येताली. ही बस परत एकदा कदंबा चालू करपाक जाय. जो चेअरमॅन आसा तुयेकर, जो आमदार आसा हो चेअरमॅन आसा, आनी तेणी कदंबा जाता तितली बेगीन चालू करपाक जाय. आनी भुरग्यांची अडचण जाला जी निर्माण जाता, आनी जे पेरंट्सां बाबड्यान 2-2.5 घेवन थंय तिस्कार रावचें पडटा, जे गुड्डेमाळा ते रावपाक पडपाक जायना. हेजे खातीर खंय तरी एक तरतूद करपाक जाय. आनी ही कदंबा जी चलताली 35 वर्सां पयलीं ती परत एकदा चालू करपाक जाय अशें प्रत्येकाचे जे पेरंट्स आसा तेंची म्हणणें आसा. कारण बायले मनशां आसतलीं किंवा दादले मनशां आसा हे आपल्या भुरग्यांक व्हरपा खातीर त्या जंक्शनार येता, आनी थंयच्यान 7 किलोमिटर चलत वचपाची पाळी जी आसा ही आयच्या युगांत सरकार जो गोवा गव्हर्मेंट आसा तेजी हितून सरकाराक भितर येता. असेंब्ली चालू आसा, हितून विरोधकांनी सुद्दां आवाज करपाची गरज आसा. कारण ही कदंबा जाता तितले बेगीन स्टार्ट करची आनी भुरग्यांक जे अडचण येता, पावसाच्या जी अडचण येता ती अडचण खंय तरी पयस करपाक जाय. काही पेरंट्स जे आसा ते आपल्या भुरग्यांक व्हरपाक येता, काही पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक हाडपाक पावना, ताका लागून दुसरे पेरंट्सांचे अवलंबून रावचें पडटा आपलो भुरगो केन्ना घर पावतलो काय म्हण. कारण अशी परिस्थिती जर येयली जाल्यार भुरग्यांचे खरोखर तो अन्याय जाल्लो आसा. आनी जी कदंबा चालू आसली, जी 35 वर्सां पयलीं चालू केल्ली, तीच कदंबा परत एकदा त्या टायमार चालू करची. कारण सांजची जेन्ना कदंबा येता ती सांजची कदंबा कोणाक जे मायग्रंट आसा तांकां व्हरपा येता काय कितें असोय प्रश्न निर्माण जाता. कारण ही जी सांजची नंतर जी कदंबा येता ती फक्त मायग्रंट जे कोण कामां आसा ते गुड्डेमाळा किंवा आम्या उदकार किंवा बाकीचे काल्या ह्या लोकां खातीर फायदेशीर आसा. पूण लोकल जे आसा, जे आमचे जे गोंयकार आसा तेंचे खातीर फायदेशीर ना. गोंयच्या भुरग्यांक जे आमचे विद्यार्थी आसा तेंचे खातीर फायदो ना. ताका जाता तितले बेगीन ही कदंबा चालू करची.